कालची पयर गाडी पडली, गाडी पडून रातची गाडी पडून 7-8 जाणां उकलून वयले आणि ह्या भशेन ते गाडयेचे हे वलताचे त्रास जाता. त्यांनी हेजे कोणीय एक्शन घेतले ना आसून आणि पयलीं पासून हे कोणी हे केलें ना, लायटय ना. आतां ह्यो खर नयबाग NH-17 महामार्गार येरादारी करप्यांक सामको धोक्याचो जावन रावला. हो नावाचो महामार्ग. रस्तो सामको अशीर, लायटीचे खांबे ना, रस्त्या कुशीची झाडां बेणिल्ली दिसनात. ह्या वॉल्तार रातच्या वेळार गाडयेचें नियंत्रण सुटून गाडयो कुशीच्या देंगणांतल्या उदकांत पडून लोक मेल्यात. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसात ते नॅशनल हायवे 17चेर नेवेबान कुंकळे हांगा आनीक बाळ्ळीची बाउंड्री. तर हांगा इतलो लोक एक्सिडेंट जावन मेले कडेन आसा, पूण ऑथॉरिटी जी PWD आसा ही आजुनी जागी म्हणटी जायना. हांगा बायपास काडपाक सोड, हो बायपास जायन तो आमकां खबर आसा, हें जावपाक ना. अरे एटलिस्ट तुमी हो रोड तरी रुंद करात आनी हांगा रिटर्निंग वॉल तरी बांदात. कित्याक कितलीशी गाडी आसात ह्यो ह्या तळ्या पडटा आनी कितलीशे लोक मेले कडेन आसात, कितल्योश्यो कदंबा बश्यो हांगा पडले कडेन आसा, कितलीशे लोकांक एक्सिडेंट जाले कडेन आसात, हातपाय मोडोन लोक आजुनी घरां आसात. आनी जेन्ना हे लोक हांगा एक्सिडेंट जाता त्या टायमार आमची सायडीचे लोक जे आसा तांकां लागीं असले कारणान तांकांच हांगा येवपाक पडटा आनी तांकां लोकांक काडचें पडटा. पूण लोकांनी कितल्योश्यो मागणी केल्या हांगा आनी तरी पूण ऑथॉरिटीन हांगा कांयच केलें ना. आनी हे दिवाळी वॉल्त आसा, नेवेबाना वॉल्त म्हणटा फेमस वॉल्त, हांगा कितले लोक मेल्या ते मेजूं मेळपाना तुमच्यांनी. कितले लोक मेल्या हांगा आतां ह्या वलताचेर जवळ जवळ वर्साक 10-15 लोक वर्सां मेलेडीन आसा आनी गाडी हे वलतार सकल पडटात. पूण हेजेचेर कोणी हें करना. ह्या मुखार पुलीस आसा, हे वटेन वचपाची वाट आहा बांदार वचपाची. तेन्ना हे वॉल्त गव्हर्मेंटान मातशें कट करून कितेंय जाल्यार करून तेजो उपाय करून. आतां जात्रा बित्रा आसा मुखार. पयर कालची पयर गाडी पडली, गाडी पडून रातची गाडी पडून 7-8 जाणां उकलून वयले आणि ह्या भशेन ते गाडयेचे हे वलताचे त्रास जाता. त्यांनी हेजे कोणीय एक्शन घेतले ना आसून आणि पयलीं पासून हे कोणी हे केलें ना, लायटय ना. आतां ह्यो खांब एक तयार केला, ती लायट घालपाची काय कितें करपाचें म्हाका खबर ना. पूण अशे तरेन ह्या वलताचे त्रास जाता. तेन्ना हे गव्हर्मेंटान कोणे तरेन ह्या हेजेचेर ह्या आमदारान बी लक्ष दिवन हे मातशें हेजे दोळ दवरून हे बरें करची. आनी हांगा जर गाडी पडल्यो ह्या उदकां पडटा न्हू सारक्यो. आनी येयल्ली गाडी मडगांवच्यान जावन कारवारच्यान पळय गाडी येता ती एखादे की हे वलताचेर रातचें जी पावता काय कितें आनी कितें जाता म्हूण कोण जाणा, सामकीच उदकां पडटा आनी उदकां पडल्या कारणान तांकां भयंकर त्रास जाता. आनी ते एखादे हेजे पयलीं मेले पसून आनीक धोकादायक आहा. कित्याक उदक आसता कट करून सारखे कट करून ह्या दोंगराची हे वॉल्त कट करून एक बायपास करचें, नाजाल्यार हे कट करून रुंद करचें. अजूनय अशें आसा नेवेबाना वॉल्त कितें जाता, कितले एक्सिडेंट जाता हेजेर, कितली वर्स जाली हे वॉल्त पळय हा आज तशेंच आहा. आनी ह्या टर्नार अशे एक्सिडेंट जाल्यात, कितलेशे लोक मेल्यात, कितलेशे लोकांक अशे सिरियस इंजर्ड जाल्यात. आनी येयल्ली ह्या टर्नाचेर गाडी पळय हा सारकी भितर पडटा. आनी अशे टुरिस्ट पळय हा, टुरिस्टांक कितें जाता, हे टर्न कितले आहा ते कळना आनी टुरिस्ट येतना डायरेक्ट येवन हितून पडटा. हो नॅशनल हायवे पण कितलो ल्हान आहा तो पळय, सारको ल्हान आसा. आनी सायडीच्यान बुश कटींग ना, तेका सायडीच्यान कंपाऊंड ना, बॅरिकेड ना, कांयच ना. रिटर्निंग हॉल बांदची म्हणटा. एटलिस्ट रिटर्निंग हॉल तरी जावपा जाल्ले. इवन सांगपा म्हणल्यार एक 15 वर्सां पयलीं म्हाकाच एक्सिडेंट जाल्लो, आज तसोच आहा रस्तो. आनी त्या टायमार एक नुस्त्याच्या गाडयेन सगळी 2 व्हिलर 4 व्हिलर उडयल्ल्यो हेतून भितर. पण तेन्ना आमी मागणी केल्ली एक रिटेनिंग वॉल तरी बांदची म्हणून. पण अजून पर्यंत रिटेनिंग वॉलूच ना आनी कांय ना, आज तसोच आहा. आनी वॉल्ताचे कितें आसा सगळे हे टर्न म्हळ्यार कितें सारके नॅरो टर्न आसा न्हू, नॅरो टर्न आसा. आनी कितें आहा, ह्यो टँकर्स येतात आनी व्हडली कंटेनर येतात एवढच्यान. व्हडले कंटेनर तांकां जागा पावना. व्हडली 12-16 टायरांचे ट्रक येतात. हे ट्रक खंय वयतले आनी 2 गाडी तरी सुटना हांगा ह्या टर्नार. ते व्हेरी डेंजरस. तेन्ना सरकारान हेजेर बेगीन सारको उपाय काडून हे बांदपा जाय. रिटर्निंग वॉल सामको कंपल्सरी रिटर्निंग वॉल बांदपाकच जाय. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर.